आज आमचो श्रावणी दुसरो बेरेस्तार तेन्ना आमी सगळी जाण आमकां बेरेस्तार पडला तेन्ना आमी सगळी जाणां येवन जेवण बी सगळी करता महिला मंडळाची आणि आमी असो बेरेस्तार बरो साजरो करता आणि आमचे भजन चालू असता आणि हांगा महाप्रसाद सगळे असता. कितल्यांक सुरू केला तुम्ही? आमी हांगा रांदपाक 3 स्टार्ट केला. आज कितें कितें रांदला तुम्ही? आज आमी शीत, दाळ, रोस, गोडशें, कापां, मिरची, भाजी, लोणचे, पापड. तुवें कितें काम केलें आयज? आमी आज सगळ्यांनी मेळून काम केलें. आता कितें करता तूं? आता आमी बटाट आमचो आयज बेरेस्तार दुसरो बेरेस्तार श्रावणांतलो आणि आमी पयलोय बेरेस्तार असोच केल्लो दुसरोय येता हो सगळीं जाणां मेळोन आमी सगळीं हांगासर येतात सगळीं काम करतात सगळें रांदप बिनप सगळें केलां आणि भजन आरती सगळें तेजे उपरांत महाप्रसाद जातलो आणि मागता सगळ्या बायलां कडेन अशीच तेंच्यांनी येवचें आनी आमकां सगळ्या बेरेस्तारांक मदत करची.
देव भगवती साखळेश्वराक नमन करून आमकां ती देवाची स्थापना करून हे आमचे दुसरे वर्स आणि स्थापना केल्यानंतर गेल्या वर्सा आमची जी कमिटी आसली त्यांच्या मनात विचार येयले की आता देवाची स्थापना जाल्या तशीच जे श्रावणाचे बिरेस्तार म्हणजे आमचो देवाचो दीस आमी हांगा बिरेस्तार म्हणून साजरो करता पुरू कमिटीच्या मनान येयले की जे देवाचो दीस आसा बिरेस्तार तो सगळ्या देवळांनी जसो उजयता तसो ह्या देवस्थानात आता देवाची स्थापना जाला म्हणून उजोवचो आणि एक महाप्रसाद कहो करचो. गेल्या वर्सा आमचे कशें जाल्ले की आमी कमिटीन केल्ले ते ह्या वर्सा आमी विचार केलो आमची नवीन कमिटी जायना फुडें की जे बेरेस्तार आसा जे आमी नवरात्रांनी वाड्यांनी घालता तशे बेरेस्तार 4 बेरेस्तार आसा पळय ते 4 वाट्यांनी डिवायड करून घालचे म्हणजे प्रत्येक वाड्याक एक 50-60 घरां पडटा पळय तशी. आणि पयलो बेरेस्तार जो आसलो जो गणकय रानय उदय वाडे ह्या वाड्याक दिल्लो हो बेरेस्तार देसावाडो आनी लोजार. फुडलो बेरेस्तार आसा तो हांगा हळदणकाराच्या घरा कडसून सकयल दावजावाडो मेरेन आनी ना कोयमाडो आनी लास्ट बेरेस्तार आसा तो हळदणकाराच्या घरा कडून दावजावाडो मेरेन अशे 4 बेरेस्तार आमी वांटून घातल्या. आणि अशेंच आता गेल्या बेरेस्ताराकूय आमच्या सगळ्या लोकांनी तशें महिला मंडळाची आमची कमिटी आसा तीच गांवची महिला हेंच्यांनी येवन महाप्रसाद रेडी केल्लो. आयजूय जशी लोजावयली बायलां तशीच कमिटीची मेंबर सगळे मेळोन बरे उमेदीन हे देवाचो महाप्रसाद रेडी करता. तशेंच आमचे भाविकूय जे आमचे किटला गांवचे जितके लोक आसा ते व्हडा उमेदीन जाले ह्या बेरेस्तारांक येतात. काय न्हू म्हटल्यार 200-250 लोक येवन हांगा महाप्रसादाचो लाभ घेता. हांव प्रत्येक किटलीकारांक आनी आमच्या देवस्थानाक लागपी सगळ्या लोकांक महाजनांक मागता की अशेंच तेंच्यांनी एकवटान रावन ती कितें देवाची सेवा जी बडे उमेदीन करची सगळ्यांनी एकवटान येवची. जी कितें देवाची फुडली कामां उरल्या जे कितें देवाचे उत्सव आहा ते कितें वायट विचार ना धरतात लोकांचे मदीं एक डिफरन्सेस ना धरता
सगळ्यांनी एकठांय येवचे, एक देवाचें काम म्हणून सगळ्यांनी एकठांय येवन हें करून घेवचें. आनी म्हाका अशेंच ह्या 2 बेरेस्तारांक येयल्या तशें फुडले देवाचे कार्यक्रम जातले, फुडले 2 बेरेस्तार आसतले, तांचे सगळ्यांनी एकत्र येवन बडे युनिटीन हें करचें.